पेडण्यांच्यो उमेदाजी ते डिफंड जाल्ल्या कडेन आहा त्यो केव्हो रिवायव करच्यो आनी कोहे करूंक जाय तेजेर डिस्कशन जालें. ऑलरेडी आमी तेजे डिस्कशनाचे पॉयंट्स वॅलीड पॉयंट्स दिले आनी येवन आतां ह्या हेचेर थाराव गेल्ल्या कडेन आहा की केव्हो रिवायव करतल्यो आनी जे पेडण्या तालुक्याच्यो जोमणी आहा जावं त्या दोंगर नांव भाटा कितें आहा ती कितें हाडपाची परतून ती कोणाक एनक्रोच केल्या पळय तेजेरूय आमी डिसिजन घेतलेल्या कोणाक आहा हिंगा. सरकाराक सांगूंक सोदता की सरकारान तें अशें बेगीनच्या बेगीन सुरू करचें म्हणून. ते खातीर आमी गांवा भोंवन सुद्दां लोकांक सगळ्यांक जागृताय निर्माण करतात आनी हॉस्पिटल सुरू जावपा खातीर आमी प्रयत्न करतात. प्रत्येक रोगाचेर आमी प्रत्येक हेजेर आय क्लिनीक म्हणून आनी कितें डेंटिस्ट म्हणून ते सगळे टायपचे आमी थंय हेल्थ क्लिनीक चालू दवरतात जो पर्यंत सरकार हॉस्पिटल स्टार्ट जायना तो पर्यंत. आनी तशेंच आमी पेशंट एक दवरतले लोकांक जेवणां दवरतले प्रोवायड करतले. जी जेवणां जे येतले भायले कोण येतले जे डॉक्टरा कडेन येतले तांकांय जेवणां येतले इवन आमकां सपोर्टींग आसा तांकांय जेवणां येतले. अख्खे पेडणे तालुक्याचे ह्यो अमेंडमेंट हे केल्ले की कन्वर्शनाक घातले पूण हिंगा जी जागृताय जाली इतलो आमचो डीसीपी मिनिस्टर जावं सीएम तेणी ह्या हेचेर आख्या गोंयच्या विशयाचेर हें करून नासतना हें बायपास करता पूण पेडणेचेर ताका बँड डावन जावचें. हांव सदानंद वायगणकर पेडणे तालुका नागरीक समितीचे निमंत्रक. आयज आमची ही प्रेस कॉन्फरन्स आमची मिटींग जाली त्याच्या उपरांतची आतांची प्रेस कॉन्फरन्स बेसिकली मिटींग दोन इश्यूचेर आसली. कोमुनिदाद सरकारान कोमुनिदादचेर सध्या केलेले अतिक्रमण सरकारचे अतिक्रमण कोमुनिदादचेर आनी एकंदर सरकारान जी भूमिका घेतला मूळ गोंयकार आनी मागीर जे गोंयांत येयले स्थलांतरीत जाल्ले लोकां बद्दल तर जे बरे लोक आसले गोंयकार जे कायदो पाळून रावले तेंचेर आनी आतां जे न्यू येयला तेंच्यांनी लोक येयले गोंयांत आनी जेंच्यांनी सरकारी जमनी पळकावले ह्या हेतून मूळ गोंयकारांचेर अन्याय जाल्ल्या भशेन दिसता आनी जे भारतीय राज्यघटनेचे हनन अशें दिसता. त्या विशयाचेर चर्चा जाली आमची आनी पेडण्याचे कोमुनिदाद कशे रिवायव करचे ह्याच्या संदर्भात चर्चा जाली. तेच्या बद्दल मारियानो फेर्राव जे ओल्ड गोवाचेर आसा ते उलयतले आनी दुसरे आमचे पेडणे तालुका नागरीक समितीचे अध्यक्ष नितीन पटेकर हांच्यांनी तुये हॉस्पिटल हे बेगिनात बेगीन चालू जावचें हेचेरूय चर्चा जाली तेचे बद्दल उलयतले. त्याच बरोबर आमच्या वांगडा आसा आमचे माजी अध्यक्ष पुंडलीक धारगळकर जे पेडणे तालुका समितीचे माजी अध्यक्ष आसले आनी आमच्या वांगडा विवेक गांवकर आसा जे फाटल्या वर्साची पीसीची जी अमेंडमेंट्स केल्ली त्याच्या संदर्भाचे आंदोलन उबे केल्ले तेतूंतले एक आमचे नेते विवेक गांवकर. तर मारियानो प्रेस कॉन्फरन्स स्टार्ट. सगळ्यांक नमस्कार आनी आयज हे प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक जे आमची हिंगा पेडणे तालुका नागरीक समिती कडेन एक चर्चा जाली आनी हेचे दोन पॉयंट आसले. ह्या पॉयंटाचेर उमेदीचो जो गोवा गव्हर्मेंटान एमेंडमेंट हाडून आमची कुमलीदाद गोंयच्यो कुमलीदाद पळय केवो डिस्ट्रक्टीव केल्या आपणाच्या फायद्याक आनी जे सेटलर्स आहा गोंया भायले मायग्रंट्स आहा तेंच्या ताब्यात करपाक जावं बिल्डर लॉबी ऑन आमच्या डिस्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट येता तेंच्याच ताब्यात करपाक हेचेर आमी डिस्कशन जालें आनी ह्यो पेडण्यांच्यो उमेदाजी ते डिफंड जाल्ल्या कडेन आहा त्यो केव्हो रिवायव करच्यो आनी कोहे करूंक जाय तेजेर डिस्कशन जालें. ऑलरेडी आमी तेजे डिस्कशनाचे पॉयंट्स वॅलीड पॉयंट्स दिले आनी येवन आतां ह्या हेचेर थाराव गेल्ल्या कडेन आहा की केव्हो रिवायव करतल्यो आनी जे पेडण्या तालुक्याच्यो जोमणी आहा जावं त्या दोंगर नांव भाटा कितें आहा ती कितें हाडपाची परतून ती कोणाक एनक्रोच केल्या पळय तेजेरूय आमी डिसिजन घेतलेल्या कोणाक आहा हिंगा आनी हे आमचे पेडणेचे भाव ते फुडें केहे वयपाचे आमी तेजेरूय घेतलेल्या कोणाक आहा. जे आतां म्हाका जे बील पास केलां ते एबंडंट प्रॉपर्टीज और फॉरबिडन प्रॉपर्टीज ते पळय बील पास केलां ते केहे इंटरलिंक जाता कुमलीदादीचेर तेजेरूय आमी डिस्कस केलां आनी हे आमच्या फ्युचराक फुडलें कितें पळय आहा माल पडटले फुडल्या जनरेशनाक आनी आमच्यो जोमणी ज्यो कुमलीदादीच्या हातीन आसल्यो त्यो आतां गव्हर्मेंटान ह्यो दुसऱ्याच्या हातीन पावता त्यो केव्हो सांबाळपाचे आमी तेजेर डिस्कशन केलां आनी ह्यो वॅलीड पॉयंट्स आमी घेवन ह्यो आमी
हिंगा सुट्या पेडण्यान सुट्या स्टार्ट करतले ते अख्ख्या गोंयांत आमच्या खंय खंय डिफरंट आहा उमेदारी त्यो केव्हा रिवायव जातली ते हिंगा सुट्या आमी म्हणजे ह्यो डिसिजन घेतला केव्हा आमी स्टार्ट करतले आनी हे डिसिजन हिंगा पेडण्याकूच न्हू अख्ख्या गोंयांत बऱ्याक पडटले आनी हेचोच फायदो घेवन दुसरे आमकां हे फुंयचे कुंडलीदारी हे जाता न्हू तेजेर आमी हे पेडणे तालुकाक सुट्या आमी ह्यो बेस पॉयंट कसो आमी हिंगा स्टार्ट केल्ले पडटा आनी हेचेर सुट्या आमकां फुडें वचपाक मेळटलें आनी 3 पॉयंट आमी घेतलेले ह्यो ते डिफरंट बिलाचे रिवायवल एमेंडमेंट हाडून कुंडलीदारी हे करताले आनी तिसरी म्हणटा पळय ते जे गव्हर्मेंटान आतां पळय बील हें केला पास केला की ही 2014 प्रायर टू 2014 पळय बील हे बरोपणे मारलेली ती गव्हर्मेंट जाग्याचेर आतां गव्हर्मेंट जागे म्हणटा पळय ते कोणाचे गव्हर्मेंटाच्या खातीर कशे येयले हे जावन आसले कुंडलीदारीचे जागे ते गव्हर्मेंटाच्या खातीर कशे दिल्यार गव्हर्मेंटाचे सो ऑल रायट तांकां कोणें दिलो तेचेर आतां ही रेग्युलरायज करपाक जें बील हाडलां तेजेरूय आमी चर्चा केल्ले कडेन आहा कशें कुंडलीदारीचें तेणी डिस्ट्रक्शन केलां कशें एनक्रोचमेंट केलां आनी एनक्रोचमेंट करून थर्ड पार्टीक कशें घेवल्ले कडेन आहा आनी तांकां रेग्युलरायज करता तेजेरूय आमी चर्चा केल्ले कडेन आहा आनी हेचेरूय जायते जाणांक तुमकां कोणें पळय हें आहा हेचो फायदो घेवपाक और हेचेर निशेध मारपाक और हेचेर आमचे रिवायव करून हे आमच्या ताब्यात दवरपाक जे कुंडलीदारीचे गांवकार आहा तेच्या हातीन दवरपाक हेचेर आमी डिसिजन घेतला आनी हेचे फुडले आमी नेक्स्ट हितून कितें आहा पळय तें कॉन्क्रीट हे करून ह्या डिसिजनाचेर हेचेर चर्चा जातली कशें कॉन्क्रीट हे जातलें कॉन्क्रीट सारकें हे जातलें पॉयंट टू पॉयंटाचेर वयतले कोर्टाक वचोंक जाय लिगल मॅटर्स सगळो हे तयार जावन ह्या फुडल्या प्रेस कॉन्फरन्साक आमी बेस्ड ऑन हेचेर आमी तुमकां कळयतले. आज नितीन पटेकर पेडणे तालुका नागरिक समितीचे चेअरमन आमी आयच्या मिटिंगेन एक डिसिजन घेतलेलें आसा की तुवें हॉस्पिटल बेगीनच्या बेगीन सुरू करपा खातीर सरकारान सुरू करचें अशें त्या खातीर सरकाराक आमी एक सजेशन दिवंक सोदता की सरकारा कडेन जर फंड नासात जाल्यार आमी तो अवेलेबल करून सरकाराक दिवप आनी ते बेगीन सुरू जावचें अशें आमची इच्छा आहा सगळ्या पेडणेकारांची अशें आमी आज हे मिटिंगेन थारायल्लें आसा. पेडणे तालुका नागरिक समिती हॉस्पिटल सुरू जावचें म्हणून तुमी म्हणटा फंड दितले गव्हर्मेंटाक आनी कितें कार्यक्रम ठरयल्यात कितें आसा ती आमी त्या हॉस्पिटलान वेगवेगळे कॅम्प घेतले आनी थंय एक जेवणाची सुद्दां आमी थंय सोय करतले अशें एक विकान मंथली हें आमचें थंय चालूच आसतलें आनी तें हॉस्पिटल तशेंच आमी सुरू करपाक सरकाराक हें सांगूंक सोदता की सरकारान तें अशें बेगीनच्या बेगीन सुरू करचें म्हणून त्या खातीर आमी गांवागांव भोंवन सुद्दां लोकांक सगळ्यांक जागृताय निर्माण करतले आनी हॉस्पिटल सुरू जावपा खातीर आमी प्रयत्न करतले. नमस्कार, पुंडलीक देरगांवकर. आमी जे पद्दतीन आयज डिसिजन घेतला तुवें हॉस्पिटल करपा चालू करपाचें तें हॉस्पिटल जो मेरेन स्टार्ट जायना तो मेरेन आमी सरकाराचो निशेध करतले आनी प्रत्येक फावटी आमी थंय हेल्थ कॅम्प ऑर्गनायज करतले जो पर्यंत सरकाराक जाय येयना बाबा पब्लीक जागृत आसा म्हणून आमी थंयसर हेल्थ कॅम्प स्टार्ट करता. प्रत्येक रोगाचेर आमी प्रत्येक हेजेर आय क्लिनीक म्हणून आनी कितें डेंटिस्ट म्हणून ते सगळे टायपचे आमी थंय हेल्थ क्लिनीक चालू करता जो पर्यंत सरकार हॉस्पिटल स्टार्ट जायना तो पर्यंत आनी तशेंच आमी पेशंट एक दवरतले लोकांक जेवणां दवरतले प्रोवायड करतले जी जेवणां जे येतले भायले कोण येतले जे डॉक्टरा कडेन येतले तांकांय जेवणां येतले इवन आमकां सपोर्टींग आसा तांकांय जेवणां येतले हें आमी दवरतले. तिसरी गजाल आमी लोकां कडेन वचून कॉन्ट्रिब्यूट मागतले पयशे मागतले की सरकारा कडेन नॉट कॅपेबल सरकार हॉस्पिटल चालू करपाक म्हणून आमी लोकां कडल्यान डोनेशन घेतले आनी सरकाराक प्रोवायड करतले की आमचे हे पयशे घेवपाचे आनी आमचे तुवें हॉस्पिटल चालू करपाचें. देव बरें करूं. मारियन बाब, तुमी आतां कम्युनिटीचो जो इश्यू घेतला तो पेडण्या तालुक्यांतल्यान सुरू केला हाच्या फाटलें कारण कितें आसा? हेचेर पेडणे तालुका जावन आहा आतां सध्या एक एपिसेंटर. पयलो आमी गोंयांत सुद्दां मातसो महाराष्ट्राचो सायडीन हें घेता पळय तसो धरलो पूण आयज जो पेडणेर पळय आवाज जाता तो काणकोण म्हणून पावता. ह्या कित्याक म्हणटा हिंगा म्हाका एक्सपिरियन्स आहा आनी फाटल्या दिसांनी हिंगा आख्खे पेडणे तालुकाचे ह्यो अमेंडमेंट हें केल्ले की कन्वर्शनाक लागलो
पुढे हिंगाची जागृताय जाली इतलो आमचो DCP मिनिस्टर जावं CM तेणी ह्या हेचेर आख्या गोंयच्या विशयाचेर हें करनासतना हें बायपास करता पूण पेडणेचेर ताका बँड लावचो आमचे जी पळय पेडणे तालुक्यात पळय दाखोद आहा आयज पेडणेकार उबे रावले पूण पेडणेकारांक फोटो येयले एअरपोर्ट हाडून नाका आसलेले करून पूण ज्यो जमणी पळय हिंगा पेडण्यान आहात त्यो मालकीचे गोंयचे हा दिसते पडटा पूण हिंगा कोण येता हिंगा कुंडलीदादीचो आत आहा सो जरी तर हिंगा तर कुंडलीदादाचे पयलो इनिशिएटीव घेतले आनी रिवायवल करपाक पावले जे दुसऱ्या जाग्यांनी पळय बंद दवरलेले एडमिनिस्ट्रेटर लायल्या ते उबे रावताले आनी आपणाचो गांव सांबाळपाक बेस म्हणटा तो एपी सेंटर आमच्या पेडण्यान तर जालो आख्या गोंयान पावतलो आनी सगळ्यांक आदारूय मेळटलो बाबा आमचेय कुंडलीदाद आमी राखया आनी आमची जमणी आमकडेन घेवया. थँक्यू.